like, subscribe and get notified. An illegal stone crusher set up on a nala at survey number 8/1 in Gudemol, Savodem, has reportedly continued operations and begun fencing the area, in clear violation of stay orders issued by the Town and Country Planning Department and the Savodem Panchayat. The unit poses a significant threat to the local environment and has sparked public outrage. The matter was brought up during the recent Gram Sabha meeting, where the Deputy Sarpanch acknowledged the issue and assured prompt action. However, residents report that no enforcement has occurred so far and the illegal activity continues unchecked. काही दिस पयली हेराल्डान न्यूज केल्ली जे गुड्डेमळ सावड्डे भागाक 8/1 हे प्लॉटाचे खंय तरी इल्लीगल क्रशर जो आसा तेजे घालपाचें काम चालू आसा आनी हे जी कागाळी ज्यो आसा ते स्थानिकांनी केल्यो पंचायतीक बी बरो आवाज जालो हेजेर आनी पंचायतीन खंय तरी बोवाळ जातकीर स्टॉप ऑर्डर हाडली पंचायतीचे लोक येयले सरपंच येयले आता पळोवंक शकता हो भाग आसा तो हांगा येवन सरपंचान तशेंच टीसीपींतल्यान जे स्क्वॉड आसा फ्लायिंग स्क्वॉड तेणी येवन हांगा स्टे ऑर्डर हाडली स्टॉप ऑर्डर दिली पूण पळोवंक शकतात हे पळयात हे जे फेन्सिंग करपाचें काम आसा हे खंय तरी स्टॉप ऑर्डर हाडून सुद्दां जाल्लें आसा हांगा पत्रे लावपाचें काम खंय तरी काम लिपोवपाचें जें आसा हें काम हांगा चालू जाल्लें आसा आतां हांगचे स्थानीक म्हणटा की हे जे सगळो हो जो नाला आसा हो सगळो उदकान भरता पावस कमी पडला पावस जितलो पडलो तितलो खंय तरी उदक सुकोवन गेलें हांगा भरलेलें पावस येवन सुद्दां आतां खंय तरी बेल्ट बसयला हें फेन्सिंग करपाचें काम चालू आसा आनी पळोवपाक गेलें जाल्यार जी सावड्डे पंचायत आसा ती खंय तरी ब्लायंड आसा कारण हांगा खबर आसून सुद्दां हे तांकां हांगा दिसना काय कितें अशे मोठे प्रश्न पडटात तशेंच हे सायडीच्यान हो आमदाराचो जो स्थानीक आमदार आसा गणेश गांवकर ताजो येवपा वचपाचोय रस्तो आहा तांकांय दिसना काय कितें आतां हे सगळें जें चल्लां हे नॅचरल जें आमचें धरोवर आसा वळ जावं हे बाकीचे दोंगर आसा ते खंय तरी हे सगळें नश्ट करपाचें जें काम आसा हें हांगा ओपनली चालू आसा जाल्यार सावथ गोवा कलेक्टर कितें करतात तशेंच गोंयचे मुख्यमंत्री कितें पळयता इतली व्हडली न्यूज सुद्दां येवन सुद्दां हेजेर एक्शनूय जायना जाल्यार आनी करतले कितें हो जो प्लांट येता ह्या प्लांटाची आमी ऑलरेडी एक कंप्लेंट दिल्ली कंप्लेंट दिवन पंचायतीन तेजें इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लें आसा इन्स्पेक्शन करून पंचायतीन ताका स्टॉप ऑर्डर नोटीस काडल्या स्टॉप ऑर्डर नोटीस काडून जाल्यार आमी आतां हांगा येवन पळयल्यार हेंगे काम अजुनूय चालू आसा आनी नेक्स्ट थिंग म्हणल्यार आमी रोड्स आतां हे रस्त्याक देखून तेंच्यांनी हें केलां फेन्सिंग केलां ते पयर आमी वचोन चीफ इंजिनियर हांगा फोंड्या रोड्सा सुद्दां आमी वचोन हें केल्लें आसा कंप्लेंट दिल्ली आसा पूण तेजेर आजून मेरेन एक्शन जालें ना जी 20 तारखे आमी दिल्ली आयज 23 तारीख तेजेर आजून कसलें इन्स्पेक्शन जालें ना जावं कसलेंच कांय जालें ना आनी इवन आमकां चीफ मिनिस्टरान सुद्दां सांगलेलें खंयी तर कितें इलिगलिटी चलता जाल्यार तुमी कंप्लेंट दियात आमी तेजेर तुरंत एक्शन घेता म्हणून पूण तसलें कांयच ना ते फक्त जस्ट एक पेपर वर्क हो आमचो स्ट्रेट हायवे धरून गव्हर्मेंटान एक रूल पास केला हायकोर्टान की 15 मिटर भायर आसपा जाय कितें तरी तूं कितें बिझनेस करता कितें करता 15 मिटर रोड तेणी ऑलरेडी एक्वायर केला 15 मिटर आनी हे 15 मिटराच्या भितर आसा तुमी पळोवपाक शकता हे म्हाका दिसता एक सादारण 1.5 मिटराचेर आतां हे फेन्सिंग चलता आनी काल फाटल्या दिसांनी पंचायत येवन इन्स्पेक्शन केल्लें टीसीपी डिपार्टमेंट येयल्लो सगळ्यांनी स्टॉप नोटीस काडटा आनी खंय तरी कसलेच डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करनासतना आयज म्हाका दिसता हें काम चालू आहा आमी कोणा बिझनेसाचेर आड येनात हांगा खुबशे भायले लोक येवन धंदे करतात जो कोण इल्लीगल करता तेजेर आमी अगेन्स्ट आसा आनी पंचायत आयज गेले जाल्यार पंचायत मेळना की म्हाका दिसता पंचायतीचे थोडे पंच मेंबर असली इल्लीगलिटीज करपाक लागून लिव्हीर रावल्यात ग्रामसभेकूय बी ते अटेंड नासले आयज आमचो नॅचरल सगळे हे डिस्ट्रॉय करून जो वॉटर फ्लो डिस्ट्रॉय करून हे हाडटात आनी हे रस्त्याच्या सामके जो स्टेट हायवे आसा हो स्टेट हायवेच्या इतले तेकोन आयज पयरूच हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ल्या की रस्त्याच्या जो हायवे आसा त्याच्या सायडीन 15 मिटर हे सोडपाक जाय जी 15 मिटराच्या भितर जी ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शन आहा ती डिमॉलिश करपाक जाय जाल्यार ही फ्रेश कन्स्ट्रक्शन कशी येतात काय म्हणटा हांव हेजेर कोणाचोच लक्ष कित्याक ना ही पंचायत करतात कितें हेंचें काम कितें फक्त कमिशनां खावपाची उठू सुद्दां फाटल्यान घालपाचो हिल कटिंग जावं लँड फिलिंग जावं अशें इल्लीगल जावं हे सगळे एक्टिविटीज चालूच आसा अजून पर्यंत खंय तरी दोळ्याक उदक लावपाक लागून ह्यो थोड्यो एक्शनी जातात पूण खंय तरी परत तांकां परमिशनां मेळटा आनी परत अशी इल्लिगलिटीज जाता सो सरकारा कडेन हे स्थानिकाची विनंती आसा की जात तितले बेगीन हे जे असले जे इल्लिगलिटीज चल्ल्या
हे जे रस्त्या साकून 15 मीटर सुद्दां काम ना ते खंय तरी थांबोवपाचें जे नेचर आसा जेणे हो गांव आसा खंय तरी वाडटलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सत्तरकर.